ताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी सर्वेस फॉर तुमचे सोबे आसू प्रेरीच्या पवमणीनो आयस विक्टोरिया इसुजा आमचे भयणीच्या म्हयन्याचो मरणाचो उगडास करता देवान तिका आपोवन वेल्यान आयस एक म्हयनो भरता जेजूचेर सदांकाल विस्वास दवरता सदांकाल जिवी अशें आतांच आमी गायलां तर दुबाव ना मेल्या खोरी पूण ती सासणाक जिवी कित्याक जेजूचेर विस्वास दवरून ती जियेली त्याच बरोबर ल्हान भुरग्या भाशेन ती जियेली ल्हान भुरग्या भाशेन म्हटल्यार आमी सगळीं देवा मुखार देवाची भुरगीं तर आयचोय आयचो विशय सेवा धर्माचो आमकां उगडास करता तुमी ल्हान भुरग्या भाशेन जायना जाल्यार सोर्गीच्या राज्यांत भितर सरोंक पावचे ना तरेंच मोन आमकांय जण एकल्याक आपणावूंक देवाची कृपा मागुया देवा मुखार आमी सगळीं ल्हान जावंक आनी देवा मुखार आमी सगळीं एके भाशेन देवाक मानता ते भाशेन जियेतली मनशां जावंक आमकां कृपा मागुया आनी आमची पेट देवाक मानता तसली जावंक आमची पातकां आमी ओडखून घेवया हांव पातकी सोर बोलेरार देवाक आनी तुमकां भावा म्हणिल्लो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनाची दोन तोंडां विचारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून मागे सदां सांगपार मरी सगळ्या दोतांक खाली भोगता आनी तुमकां भावा म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पाखां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं तुमेच्या मोर्नाच्या म्हयन्याच्या दिसाचो आयस आमी उगडास करता तुजे मीत मेनाशिल्ले काकुतीन तिका विंगोय आनी तुज्या भक्तां सांगा ती सासणाचे सुख फामो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मोरवी तो खरो देव तुजे सोम्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा मोदें कोण अडचणीक पडटा जाल्यार ताणें प्रार्थना करचें कोण खुशाल आसा जाल्यार ताणें स्तोत्रां गावचीं
तुमचे मदे कोण बोलिकेन सांपडला तोर पवित्र सोबेच्या वडिलांक आपोवचे ताणी ताचे खातीर मागणे करचे आनी सुम्याच्या नांवान ताका तेल लावचे। ह्या बावार्थान केल्ले मागणे पिडेवंताक तारण दितले आनी सोमी लोब्यान ताका बळादीक बोलायकी दितलो आनी तो पातकांत आसत जाल्यार ताचे पातक ताका बक्षतले। म्हणटोच एकामेकाक तुमची पातकां सांगात आनी एकामेका पासत मागात आनी तुमकां बोलायकी मेळटली। प्रमाणीक मनशांच्या कोतकोतीक मागणें खूब बोल आसा। एलायचा आमचे भाशेन मनीस आसलो, पावस पडना जावं ताणें कोतकोत्यान मागलें आनी 3.5 वर्सां प्रितुमे वयर पावस पडूंक ना। उपरांत ताणें नोब्यान मागलें केल्लें आनी मोलबान पावस घालो आनी जमनीन आपलीं फळां दिलीं। म्हज्या बाबा भयणीनो, तुमचे मदलो कोण सोपतास सोडशिलो कोट सोल्लो जाल्यार आनी दुसरो ताका परतून हाडीत तर ताणें हें मतींत दवरचें। जो कोण कोट्या रस्त्यार चलतल्याक एका पातक्याक परतून हाडटा तो ताका मरणांतलो वाटायतलो आनी खूब पातकांचें भोगसणें जोळटलो। देवाचें उतर हें। आमचो सोबाब दुपा बोरी प्रातन म्हजे तुजे मुखार चोडून दी। परतून म्हणुया, दुपा बोरी प्रातन म्हजे तुजे मुखार चोडून दी। तुका उलो मारता सर्वेस्परा, बेगोबेग म्हाका पाव। हांव पळय तुका आपयता, म्हाका कान दी। दुपा बोरी प्रातन म्हजे तुजे मुखार चोडू दी। सांजेची भेटवणी कशी म्हजे चोडलोले हात। जबाब दुपा बोरी प्रातन म्हजे तुजे मुखार चोडू दी। सर्वेस्परा म्हज्या तोंडाची राखण कर, म्हज्या ओंठांच्या दाराक आडांबो घाल। तुका सर्वेस्परा म्हज्या दोनया म्हजे दोळे उबारता। तुका शेरणां येता म्हाका सोडूं नाका। जबाब दुपा बोरी प्रातन म्हजे तुजे मुखार जोडून दी। उद्गार। प्रितुमेच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें लानान उठ्ठे केले।
जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताची सोळशीं हाडटालो। शिसांनी तांकां खोरायेन पोरतिल्ली। हें पळोवन जेजून चाळवळो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सोंपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजे सोळशीं येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सोर्गीचें राज तसल्याचेंच। हांव तुमकां खरें सांगतां, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेयना तो तातूंत भितर सरचो ना। उपरांत ताणें तांकां वेंगेंत घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ व्हडतो मानी रिलीजच्या बाबा म्हणिनो विक्टोरिया डिसूजाय आमच्या भयणीचो म्हयन्याचो उगडास करता आसतना वायचो सेवा तर आमकां पयल्या वाचपांतल्यान कांय बरो संदेश दिता। बागियोन जाकोब म्हणटा, तुमचे मदें कोणें पिडेस आसत जाल्यार पवित्र सभेच्या याज्ञिकांक आपोवचें, ते तांचे पासत येवन मागणी करतले। तांणी पातकां केल्यार जाल्यार ती भोगसतली। आनी भाशेन ही पवित्र पिडेस्तांची मागणी दिवन पिडेस्तांक शांती समाधान मेळटलें आनी गरज जाल्यारूय बरी भलायकी मेळटली। तर आयचींच उतरां जे आमी मागणेच्या वेळार देवाचें उतर वाचता तातूंतल्यान आमकां संदेश मेळ्ळो आसा। प्रमाणीक मनशाची कोणकोटीत मागणी खूब व्हड आसा आनी हे भाशेन आमी मागणें करता तेन्ना देव आमच्या मागण्यांक कोणकोटीत मागण्यांक कान दिता। देखुनूच हें वाचप आमकां म्हणटा, कोणूय अडचणीक सांपडला जाल्यार ताचे पासत मागणी करात। मागण्याच्या बळान तांकां करपाक मेळटली बळ मेळटलें सगळें सोसूंक। आनी हेंच आमचे भयणीक फावो जालें। सगळें सोसणिकायेन ह्या निमण्या वेळार ही मागणी तिका दिली करी, पूण ह्या मागणे वरवीं तिका शांत मरण फावो जालें। बरी जावंक ना जाय, पूण हे मागणे वरवीं सगळीं तिची पाकाची कोतां देवान भोगशिली आनी तिका नितळ निर्मूळ केली। तर हेच जायतेपण आमकां भावार्थान आमी मागणी दिता पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक। बरी नांत गंभीर परिस्थितीन आसात तांकां आमी दिता। आयज काल गंभीर परिस्थिती जायसर आमी रावना। आमकां दिसता मनीस बरो ना, हो घडये आपलें ऑपरेसांव करूंक वेता, घडये त्या घडयेर तो मरोंक शकता। तांकां आमी पिडेस्तांची मागणी दिता। पिडेस्तांचे मागणेचो साक्रामेन संस्कार आमकां कुरपा दिता, बोड दिता। आमच्या निमाण्या वेळार कोस्ताच्या वेळार देवाचेर आमी पडतो ना जावंक, पूण सगळ्या काडण्याचें जैत व्हरूंक आमकां कुरपा आनी बोड दिता। तर आयच्या दिसा आमी तेचे मोन्नाच्या म्हयन्याचो उगडास करता आसतना हे आमचे भयणीक सभे ही मागणी फावो जाली म्हूण आमी देवाक दिनवासलो, देवाक कारगां दिली आनी खेरेच भाशेन आमकांय शांती समाधान जालें। खरेंच देवाचे संस्कार आमी तिका फावो केले। आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजो आमकां म्हणटा, तुमी धाकटुल्या भुरग्यां सोरी जाल्या शिवाय सोर्गीच्या राज्यान भितर सोदचे ना। शिस्त भुरग्यांक जेजोशी हाडूंक दिनासले, जेजोशी तांकां हाडटाले, जेजून तांचेर आशिर्वाद घालूंक, तांकां आपले वेंगेन घेवंक, कांकेन घेवंक तो तांकां एके भाशेन आपलो आशिर्वाद दितालो। आनी शिस अशें करूंक दिना देखून जेजू चाळवळो। हें आमकां ताचे दिश्टी पडटा, असलें रुपणें, असली वागणूक। शिसांचेर तो चावलो आनी म्हणूंक लागलो, धाकटुल्या भुरग्यांक म्हजे शियोली,
स्वर्गेच्या राजान असल्यांक वचूं म्हणटो. धाकटुलीं भुरगीं तुमी ना जशात जाल्यार स्वर्गेच्या राजान भितर सरोवंक पावची ना आनी सोदची ना. तर कांय बरी शिकवण आमकां दिता. देवा मुखार आमी सगळीं धाकटुलीं भुरगीं, देवाचे पदवे मुखार आमी सगळीं धाकटुलीं भुरगीं. आनी धाकटुलीं भुरगीं म्हटल्यार कसलेंच ताका वायट तांच्या मनान ना, इनोसेंट. सगळें सांगता तें तीं आयकतलीं, खालतीं. आनी असल्या वेळार असले गंभीर परिस्थितीन आमी धाकटीं भुरगीं जाता. जेन्ना पिडा लागता असले परिस्थिती आमचेर येता तेन्ना देवा मुखार आमी खालती जावंक जाय आनी देव आमची मागणी आयकता. प्रमाणीक मनशांनी केल्ली खतखतीत मागणी देवा मुखार धुपा वरी आमची मागणी देवा मुखार पावता. तर असल्याच मनान हे भेटेंत वांटो घेवन हे आमचे भयणी खातीर मागुया. तिका सर्गीचें सूख पाव जावं, सर्गीच्या राजान तिका भितर खाण म्हूण आमची खतखतीत मागणी हे दिसाचे भेटेंतल्यान सर्गीच्या बापाक भेटोवया. म्हज्या बाबा म्हणिनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व बलिदान देव बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात. सर्वेस्पर विक्टोरिया तुजे दुबेच्या मोरणाच्या म्हयन्याच्या वार्शीक दिसा आमी तुका भोगता त्या फारीकपणाच्या आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुज्या भक्तां बरोबर सासणांक तुका वाखाणूंक दयाळपणी तिका व्हर. ही आमची खालती मागणी मानून घे तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. आमची काळ जाऊया सर्वे स्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वे स्वरा पवित्र बापा सर्वद्वेदारानी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासू पावो. ओ कायदो निधी सो
आणि आमच्या फायद्याचो तो संसाराचे तारुण मुझ्या कुळाचे जिवीत मेल्ल्याचे पुनर्जीवन पण ताचे उदेशी जोडून तुका पोरणी पाठ करता आणि तुझे मुखा सासनाच्या सासनांक सतस्तां ताचे सांगाते आमचे ताळे मेळून निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कोसमरण सोसूंक वेच्या दिन ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले वो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच बरी जेवण जातोस ताणें कांस घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची कांस नव्यानी सासली करराचे रगत पातकाचे बोक्सणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मुनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासांत करात बावणताचो गोड परगो तुया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आम्ही भक्ती पणी उगडास करता आनी हो जिवीताचो उडो आनी सडवणीची कांस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोण आनी रगत जेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे इतली तुमचे विस्तार दोनी तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा दिलीप नारी फेरा आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे साखोनी विक्टोरिया डिसोजा आमची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतले एक म्हयनो फाटीं तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र आसतना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावन पुनर्जिवणपणाचो बर्मासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा म्हणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टावतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पणसळीत मुखा म्हण पळोवन पावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन जुजय
भाग्यवान धर्म दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे जो दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. प्रमाणे मनशाचे खतखतीत मागणी धुपा वरी देवा मुखार पावता. हेंच मोन घेवन आमची मागणी आयच्या दिसा किदें भाशेनी आमची भयणी खातीर विक्टोरिया खातीर ही बॅट आमी भेटयता ती देवा मुखार पावूंक आनी तिका सासणाच्या सुखान स्वर्गीच्या राज्यांत वांटो मेळूंक बापा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोश्टी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो राय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशीत जावं तशें आमची पात्रां घोस आनी आमकां कायले पळोवंक घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारांक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशान रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पाकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पाकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक मोगान शांती दिवया. ताचेर विस्वास दवरता ती सदां काळ जिवी. ताच्या जेवणांत हांव वांटो घेवंक आमकां आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी. सोमी हांव त्या म्हज्या दितां येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुयां। प्रिदेशा बापा विक्टोरिया डिसोजा तुझे दुवे खातीर भेटलोले बोलिदान आनी आमची मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुझे काकुतीन तिची पाक्काची सोरकोता दोन काड म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी। Our sincere thanks to Father Orlan for celebrating today's Mass and to our friends Mr. Oswald, Mr. Francis Babu and Miss Janet, and also to our choir. Daryl, thank you for coming all the way around, and thank you each and everyone for coming today to pray for Mom. After the prayers at the grave, please join us for some tea and refreshments. Thank you. Ubi Ramuya. Sorve spor tom che sove asu. Dartio, Papa Niput, Ani Povitrot, Motom Cheraplo, Ashirwat Galu. Bozuneat Krista Cheshanti, Tom Kadarta. Passant minot go. Pratuya. Sorpod vedar deva bo bagiota quar marici shekayam kafamo kele de kunami santostam. E bogara vici minotina sosaran sor vaita vignan kliam kamvatai. Ani sorga sasna cha suka kam kam pamui. Yami maktam cha sumya tuja puta jesu krista morbi. To koro deo tuje sovyani pomitra atmya cha ek punan. Jeta ni rasvot solitai. Sasna cha sasna. Amen.
Deva Tsoadara So Sadakaram Chittai.
पवित्र मिसाची भेट, वाकडणेची भेट, फारीकपणाचो यत्न देवा बापाक भेटयल्या उपरांत आमची भयणी खातीर आतां आमी हे शिमेत्रेन एकठांय जाल्या. आमची मागणी देवाक उबारूं. आमचे भयणीक देवान सोबार देण्यांनी भोरली. देखून आमी देवाक कारगां दिवया आनी आमी आमकांय दिल्ले देणी बरो उपयोग करूंक ताचो आदार मागूया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. आमी तुका आर्गां दिता म्हणया. आमची भयण कुटुंबाक फावो जाली आनी तिचे वरवीं ताच्या कुटुंबाक जायतें बरें आयलें. देखून तिचे वरवीं आमकां, ताच्या इश्टांक तशेंच ताच्या कुटुंबाच्या इश्टांक बरें आयलें. देखून आमकां सगळ्यांक तुवें हात पांय आनी दुसरी देणी दिल्याय. देखून आमचो जबाब जातलो. आमकां तुजो आदार दी बापा. आमचे मदेकत बरे मनीस आसात, तांकां आमी ओळखूंक आनी तांचे बरेपण मानूं. एकामेकाचे बरें उलोवंक आनी एकामेकाक बरें करूंक. दुसरो बरें कोत्ता तेन्ना ताका शाबासकी दिवं. आतां आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं आमी मागता बापा. आमचे भयणीच्यो सगळ्यो चुकी विसरून तिका तुजे बरोबर सुखेस जिवितांत घे म्हूण सगळ्या आमच्या मेलेल्यांक तुजी काकूत दाखय म्हूण सगळे आमची मागणी आमची आवडे ओत्रेक जेजुनू शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान सोर्गीच्या बापाक उबारुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या जेना बापा तुवें मनशाक रचून संवसारांत घालाय आनी आमचें सगळ्यांचें जिवीत तूं चलयताय. तर एकामेकाक आमी बरें करूंक आनी आवडूंक वावर करून कुटुंब आनी समाज नेटूंक आमकां सुचय. आनी आमचे सोंपलेले भयणीक विक्टोरियाक तुज्या सासणाच्या सुखांत घे हे आमी मागता. जेजो क्रिस्ता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभय. Thank you.